नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूनी आयज नवी दिल्लीच्या राष्ट्रपती भवनात 2026 वर्साच्या दुसऱ्या संरक्षण गुंतवणूक सुवाळ्यात शौर्य पुरस्कार भेटयले. संरक्षण दळ, केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ आनी राज्य तशेंच केंद्रशासीत प्रदेशांच्या पुलीस दळांच्या जवानांक राष्ट्रपतींनी आयज सांजवेळा शौर्य पुरस्कार भेटयले. सशस्त्र दळ, केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ आनी हेर सुरक्षा संघटनांच्या कर्मचाऱ्यांनी दाखयिल्ल्या असाधारण शौर्याची दखल घेवन हे पुरस्कार दितात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां की तांणी आपल्या सेशल्स भेटींतल्यान म्हत्वाचे परिणाम साध्य केल्यात, जाका लागून भारत आनी सेशल्स हांचे मदली इश्टागत आनीक घट जातली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यान नमूद केलां की फाटल्या 50 वर्सांत दोनूय देशां मदले संबंद खोलायेन विश्वास आनी सामायिक प्रगतीचेर आदारीत आसात. जाल्यार फुडलीं 50 वर्सां नाविन्य, शाश्वतता आनी सामायिक समृद्धीच्या दृश्टीन म्हत्वाची थारतलीं. तशेंच सेशल्साच्या स्वातंत्र्याक 50 वर्सां पुराय जाल्ल्यान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्र दीस सुवाळ्याक हाजीर रावपाची खोस तांणी उक्तायली. मेरी यात्रा ऐसे ऐतिहासिक अवसर पर हो रही है जब सेशल अपनी स्वतंत्रता के 50 वर्ष पूरे कर रहा है और हम भारत सेशल राजनयिक संबंधों की भी 50वीं वर्षगांठ मना रहे हैं. इन 50 वर्षों की यात्रा में हमने मित्रता को विश्वास में, विश्वास को सहयोग में और सहयोग को जन कल्याण में बदला है. हिंद महासागर ने भारत और सेशल के संबंधों को सींचा है. हरियाणा आनी राजस्थान हांच्या मदल्या उदक वांटपाच्या कबलातीचेर सय करपा खातीर आयज केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांच्या अध्यक्षतेखाला नवी दिल्लीत बसका जाली. ह्या बसकेत केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील, हरियाणाचे मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी आनी राजस्थानाचे मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा हांचो आस्पाव आशिल्लो. काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी आयज नवी दिल्लीच्या संसद घरांत राज्यसभेचे वांगडी म्हूण सोपूत घेतलो. कर्नाटकांतल्यान राज्यसभेत फेरनिवड जावन वेंचून आयिल्ल्या खरगे हांकां उपराष्ट्रपती आनी राज्यसभेचे सभापती CP राधाकृष्णन हांणी सोपूत दिलो. ह्या वेळार केंद्रीय संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू, भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा आनी काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी सोनिया गांधी आनी प्रियंका गांधी हजर आशिल्लीं. सरकारान प्राथमीक, माध्यमीक आनी तृतीयक भलायकी सेवांचो विस्तार करून देशाची भलायकी सेवा खूब घटमूट केल्या अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी सांगलां. नवी दिल्लीत जाल्ल्या सेंट्रल कावन्सील ऑफ हेल्थ अँड फॅमिली वेलफेअराच्या 16व्या अधिवेशनात उलयतना नड्डा हांणी सांगलें की नागरीक आनी भलायकी वेवस्थे मदलो पयलो संपर्क बिंदू म्हणून 1.86 लाख आयुष्मान आरोग्य मंदिर स्थापन केल्यात. Applications launch is going to play a very important role. Under the visionary leadership of Prime Minister Shri Narendra Modi ji, many new initiatives have taken place in the past 12 years. The National Health Authority and PM Jai Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana has expanded the health facility and made it accessible and affordable throughout the length and the breadth of the country, and incorporates 62 crore people. And now India is the world's largest digital public infrastructure healthcare. ब्रिक्स चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या शिष्टमंडळान आयज नवी दिल्लीत विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ जितेंद्र सिंह हांची भेट घेतली. नवनिर्माण, स्टार्टअप, उदेते तंत्रगिन्यान, संशोधन सहकार्य आनी उद्देजकते वरवीं ब्रिक्स आनी ब्रिक्स प्लस पर्यावरण प्रणालीत उद्देगीक फुडारपणा खाला जागतीक संलग्नताय आनी सहकार्य घटमूट करपाचेर बसकेत भर दिल्लो. जागतीक नवनिर्माण केंद्र म्हूण भारताची वाडत आशिल्ली नामना आनी उदयाक येवपी तंत्रगिन्यानांतलें फुडारपण हाका लागून उद्देगीक संघटनांक राष्ट्रीय वाड आनी जागतीक उदरगतीत योगदान दिवपी घटमूट आंतरराष्ट्रीय भागीदारी तयार करपाची आदर्श संद मेळटा अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळान आयज त्रिभास धोरणा विशीं मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. सध्याच्या 10वीच्या वर्गांतल्या विद्यार्थ्यांच्या गटाक नव्या भास धोरणाक पाळो दिवचो पडचो ना अशें मंडळान निवेदनांत स्पश्ट केलां. तशेंच सध्या 7वी, 8वी आनी 9वीच्या वर्गात शिकपी विद्यार्थ्यांक 10वीच्या वर्गात वतकीच तिसऱ्या भाशेच्या बोर्डाची परीक्षा दिवपाची गरज ना. अमेरिकेंतल्या ह्युस्टन स्टेडियमाचेर आयज राती फिफा विश्वचषकाच्या 32व्या फेरयेत ब्राझील आनी जपान हांचे मदीं खेळ रातचे 10:30 जातलो. 32व्या फेरयेत आनीक एक खेळ अमेरिकेंतल्या बॉस्टन स्टेडियमांत जर्मनी पॅराग्वे आड फांतोडेर 2 वरांचेर खेळटलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांतल्या कांय सुवातांनी व्हड पावस आनी दडकानी पावसाचो रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच फुडल्या 3 दिसां खातीर दर्यादेग कर्नाटक, कोकण गोंय, लक्षद्वीप, तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, तेलंगणा आनी विदर्भांतल्या कांय सुवातींनी घोग्याचो पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आसतल्यो फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.